येवकार तुमकां दर आयतारा आमी खंय नाल्यार खंय तुमकां धबधब्याचेर व्हरपाचें ठरयल्लें आनी फाटल्या फावटी आमी गेले हरवळेच्या धबधब्याचेर आनी ताज्या उपरांत जो रिस्पॉन्स आयलो ताका लागून देव बरें करूं. आतां म्हणसर सुमार 1,13,000 लोकांनी आमच्या हरवळेच्या धबधब्याची पासय पळयली. आतां पासय मारता मारता म्हटलें की दुसरो धबधबो दाखोवचो आनी धबधबे जर आमी शूट करता किंवा धबधब्याचेर वता जाल्यार 70 सारकी जागा ना. 70 इतले धबधबे आसा की दर गांवान एक धबधबो आसा आनी पावसान ते धबधबे सुरू जाता आनी ते पर्यटकांचे आकर्शण जावन आसा. आतां पर्यटक आयले म्हणटकर तातूंतल्यान रिवेन्यू करप ना करप हे सरकाराचेर आसा, पुणून पर्यटक आयल्या उपरांत ताजो कितलो आनंद घेवप आनी कितलो आनंद घेवप ना हे पर्यटकांचेर आसा. आमी पळयतात धबधबे हे पावसान 70चो जीव जावन आसता आनी तेन्ना जे तरेन लोक हांगा धबधब्यांचेर येता आनी खास करून आयतारच्या दिसा ते पळयत जाल्यार सगळ्यांक 70क एक नवी वळख मेळटा. आमी सद्या आसा अशा गांवान ज्या गांवान येवपा खातीर तुमकां पयलीं सांखळे वचचें पडटलें, सांखळेच्यान ओणा येवचें पडटलें आनी वाळपयचो जो रूट आसा थंय आयल्यान तुमकां एक गांव मेळटा आनी त्या गांवाचें नांव आसा सालेली. आतां सालेली गांवान आयल्या उपरांत तुमकां फुडें 2 रस्ते मेळटले आनी जो उजव्या रस्त्यान वता उजव्या वटेन वता तो रस्तो सरळ येता धबधब्या कडेन आनी हांगच्यान फुडें झरम्या गांवान वता. सो आयचो हो धबधबो आमी पळोवपा खातीर आयले सालेलीचे धबधबो आनी खास करून आमी आमचे बरोबर असो एक गेस्ट हाडला जेका ह्या गांवचो न्ही 70चो चप्पो चप्पो खबर आसा. हांगचो लोकल यूथ सद्या तो LLB एडमिशन घेवपाचो आसा, ग्रॅज्युएशन केल्लें आसा. आमचे बरोबर आसा लक्ष्मण झोरे. लक्ष्मण येवकार तुका. येवकार सर. आतां सांग पळय सालेली पयलीं धबधबो पळयना लोक म्हणटाले कितले वेळ तुमी वाटेरूच हाडून दवरल्या म्हणून. हांगा गर्दी आसता धबधब्याक? गर्दी आसता हांगा, लोकलूय आसता आनी गोंयच्या भायले लोक हांगासर येता, इवन ट्युरिस्ट सुद्दां येता. चलत या पयलीं. संडेक चड गर्दी आसता. संडे चड गर्दी आसता आनी बाकीच्या दिसांनी हांगा आयल्यार तितले हे ना. तितले नसता कॉलेजीची बी चड भुरगे आसता हांगा. कॉलेजीस इवन फॉरेनचे लोक चड येता. आतां लोक फार्मांचेर बी वचना, मोस्टली 70नूच जे धबधबे आसा त्या धबधब्यांचेरूच गर्दी आसता. सॅटर्डे संडे चड गर्दी आसता. सॅटर्डे संडे चड गर्दी आसता. ओके, आमकां धबधब्यार हे दाखय. सो तुमी पळयता सालेलीचो धबधबो हे मातशें तरी आज आमचो लक्ष्मणूच कॅमेरामॅन आसा आनी लक्ष्मण जेन्ना म्हाका शूट करता आनी हांव लक्ष्मणाक शूट करता हो कॉन्सेप्ट सद्या आज दवरला आसा. सो हांगा येतलो जाल्यार व्हडलें ट्रॅकिंग करचें पडना, गाडी पार्क करपाचें आनी समज 10 पावलां गेलो जाल्यार तुमकां हो धबधबो दिश्टी पडटलो. जाल्यार ह्या पळोवया हो सालेलीचो धबधबो जेच्या खातीर सालेली गांवूय फामाद जाता पावसान. हरशीं वेगवेगळ्या कामाक लागून सालेली गांव फामाद, कारण हो गांव असो जाग्याचेर आसा की चारय वटेनी दोंगर आसा. एक निसर्ग संपन्न गांव म्हणून हो फामाद आसा. सो सालेलीचो हो धबधबो आमी पळयता ऑलरेडी कांय लोक आयिल्ले आसा हांगा. एका खडका वयल्यान हो धबधबो पडटा न्ही, हाजें मातशें सांग पळोवया. वयल्यान बाकीचे जे वॉटरफॉल आसता तेंची हायट मातशी कमी आसता म्हणून हो वॉटरफॉल आसा जे वयल्यान डोंगरा वयल्यान सालेलीचो जो मेन दोंगर आसा ताच्या वयल्यान हे उदक वता आनी ताच्या खातीर लोकांचें एट्रॅक्शन आसा ते चड वाडटा, कारण ते सारकें मिल्क अशेंच दिसता. आनी इवन जागा प्लेसूय बरी आसा आनी इवन फोटोग्राफीक बी खूब जाण हांगा येता. आनी उदक जें आसा तें डायरेक्ट वयल्यान फ्लो जाता सकयल, वयल्यान डायरेक्ट सकयल पडटा. हय वयल्यान डायरेक्ट अनइंटरप्टेड. परत एकदा पळोवया सालेलीचो धबधबो आनी सकयल न्हावपा बी मेळटा सेफ. हय न्हावपाकूय मेळटा, कांयच प्रॉब्लम ना. इवन म्हटल्यार हांगा चड मस्ती करूंक मेळना, कारण वयर चडपाक बी कांयच चान्सीस ना, फक्त सकयलूच रावन न्हांवचें पडटा. मस्ती करतलो जाल्यार सुद्दां स्कोप ना, मस्ती करपाक कांय चान्स मेळना तितलो. ओके, सो आमी मातशे धबधब्या वटेन या. धबधबे वतना वाट मातशी पेड्यार जाल्या दिसता. आतां कशें वचचें पडलें?
धबधब्यार वता त्या वाटेन उदक भरला पूण येवपाक व्हडलो त्रास ना तसो आसा. ना त्रास तितलो ना म्हणून मातशे पंचायतीन जर मातशें लक्ष दिलें आनी लोकांक त्रास जावचो ना. पंचायतीन लक्ष दिल्या लोकांक त्रास जावचो ना आनी पयलीं आनी हांगा हें मातशें एवॉयड करपा जाय. हें मातशें एवॉयड करचें पडटलें. सालेली धबधब्यार वचपाक वाट आडयल्ली म्हणून मदीं बोवाळ जाल्लो. ना तेन्ना तो कोवीड टायम आसलो. कोविडा खातीर लोक कोणाकूच भितर येवन दिनासले. पूण ह्या वर्सा तशें कांय ना, कांयच रेस्ट्रिक्शन ना. फक्त एकूच रेस्ट्रिक्शन आसा की आल्कोहोल आनी ड्रिंक करून कोणीच हांगा मस्ती करची न्ही. तुमी प्लास्टीक हांगा मातशे जे लोक येता ते सगळे उडयता हांगासर म्हणून लोक मातशे मागीर बेजार जाता. आल्कोहोलाचे तुमी हांगासर पळयतले कितलेशे बॉटल उदकाच्यो बॉटली आसतल्यो आनी हांगा येवन चडशे सोरो पिवं नाका. हे पळय तो फायनली हरवळेचो धबधबो सॉरी सालेलीचो धबधबो हरवळेचो पयर पळयलो. एक तो धबधब्याचें हें वैशिश्ट आसा की तुमकां जाय जाल्यार सुद्दां मस्ती करपाक मेळना. लागीं हो कारण आवाज येवचो ना. आज कॅमेरामॅनूय आमचो आनी गॅस्ट दोनूय एकटोच आसा, लक्ष्मण चोरे. सो हांगच्यान इतलो स्टीप आसा, हांगच्यान इतलो स्टीप आसा हो धबधबो की जाय जाल्यार सुद्दां तुमकां वयर चडपाक मेळना. कितली उमेद आसा जाल्यार सुद्दां मस्ती करपाक मेळना. हांगा फक्त येवन धबधबो पळोवपाचो, न्हावपाचें आसा जाल्यार सकयल न्हाया. पावस सुरू जालो की हो धबधबो सुरू आसता, मागीर नासता, कमी जाता, पूण वर्सभर चालू आसता. ओके, आतां सांग, पावसानूच आसता हो धबधबो? पावसान चड उदक आसता. जेन्ना आमी पावस जेन्ना वता तेन्ना उदक तितल्या प्रमाणान ना, म्हटल्यार तितलें एट्रॅक्ट करिना. पूण आतां आनी प्लस ग्रीनरी पळोवनूय लोक चड एट्रॅक्ट जाता. न्हावपाकूय लोकांक बरें मेळटा म्हणून हांगासर लोक चड येता. आनी इवन पार्किंग कांयच लोकांक चड येवपाक त्रास ना. तुमी बाकीच्या आमच्या आनी सत्तरीन पाली खंय वॉटरफॉल आसा पळया, हिवऱ्या, चरावण्या, ते वयर चडचें पडटा. म्हटल्यार मातशें 2-3 किलोमिटर चलत वयचें पडटा. म्हणून हो असो एकूच धबधबो आमच्या सत्तरीन आसा जो रोडाच्यान एक लागींच आसा आनी चड येवपाक त्रास पडना. ओके, सो ह्या धबधब्याचे आमी पळयता, ह्या धबधब्याचे वैशिश्ट अशें की ह्या धबधब्याचेर सगळ्या एज ग्रुपांतले लोक येवपाक शकता. आमी पळयला एक म्हाका दाखय, ल्हान बाबू येता. ह्या एज ग्रुपाचे पासून जाणटे म्हणसर येवपाक शकता, कारण हांगा चड चलचें पडना, गाडी सारकी धबधब्या कडेन येता. दुसरें म्हटल्यार हांगा कसलीच कटकट ना, कंप्लीट नॉन कमर्शियल प्लेस. म्हणजे हांगा तुमकां जाय जाल्यार एक दुकान बिकान तसलें कांय ना. तुमकां जर खावपाचें बी आसा जाल्यार कॅरी करा, खाया, उरलेलें मात सामान परत घेवन वचा. हांगा येवन प्लीज पिवं नाका. आतां तुमी पिवन हांगा येता काय ना ती तुमचो पर्सनल चॉयस, पूण हांगा येवन तरी पिवं नाका. कारण हांगा पिवन हांगा बाटले उडयल्ल्या कारणान लोकल्स जे हांगचे नागरीक आसा, जे एक्चुअली सालेलीकारांचे एक अशें पयलीं पासून पळयलां की ते सालेलीकारूच न्ही, सत्तरीकार आनी लार्जली गोंयकारूय आमी निसर्गाक देव मानता. सो ह्या देवाच्या जाग्याचेर तुमी येवन बाटल्यो उडयता, प्लास्टीक उडयता आनी जे घाण करता
तें करपाची गरज ना. हांगा फक्त धबधबो पळोवपाक येया, दोळ्यांतल्यान पळया, फोटो काडा, इंस्टाग्रामाचेर घाला सेल्फी. पयल्यान चडान चड फामाद करा की चड लोक येवन या हांगा म्हणून. पुणून हांगा घाण करूं नाका. ह्या धबधब्याक परत एकदा हांव रिपीट करता, वैशिश्ट्य अशें की सगळ्या वयोगटांतले लोक हांगा येवपाक शकता. जाणटे समज आसा जाल्यार जाणटेले येवपाक शकता. भुरगे तुमी पळयता हांगा भुरगे चलत आयिल्ले आसा. आनी हांगा आयल्या उपरांत एक तरेची सूख आनी शांती मेळटा, ती घडये तुमकां शहरान मेळची ना किंवा बाकीच्या जाग्यांचेर मेळची ना. हांगा एकदम सूख आनी शांतीचें वातावरण आसा. आनी तुमी पळयता सालेलीचो हो धबधबो. आमी वायंड अप करच्या पयलीं 2 गजाली सांगता. एक, देव बरें करूं म्हणटा आमचो लक्ष्मण जोरे, ताणें हो धबधबो म्हाका दाखयलो. ताचे बरोबर हांव हांगा आयलो. लक्ष्मण जोरे हो भुईपाल रावता. भुईपाली केन्नाय भुईपाल वाळपयच्या मातशें आयलँड गांव आसा. भुईपाल गांवांत जर तुमी क्रॉस जाले जाल्यार कोणाकूय विचार लक्ष्मण खंय रावता म्हणून, ते तुमकां ताच्या घरा कडेन व्हरून पावयतले. दुसरें म्हत्वाचें म्हणल्यार ह्या धबधब्या कडेन येवपाक गाडी पावता, सो टेन्शन ना. आनी तिसरें म्हटल्यार ह्या धबधब्याचेर रिस्क ना, कारण तुमकां जाय जाल्यारय मस्ती करूंक मेळना. तुमी पळयतात पासय ऑन युअर फेवरेट वेबसायट www.goaNewsUp.com. आमकां पळयत रावात, फॉलो करा फेसबुकाचेर, इंस्टाग्रामाचेर, ट्विटराचेर आनी लायव्ह नोटिफिकेशन ऑन करा, म्हणटकीर तुमकां अपडेट्स मेळटली. पळयत रावात.